आमकां गोंयकारांक नुस्तें हें म्हत्वाचें. आनी तुमी हालींच न्यूज सगळो पळयलो आसतलो, सगळ्या बोटीकारांनी बोटी सगळे वयर काडल्या, नुस्तें कितें आसा तें आतां मारपाक मेळना, गोवर्मेंटाची ताका बंदी आसा 15 तारखे पर्यंत. आनी अशें आसतना आमच्या गोंयांत नुस्तें येता, माफिया हें नुस्तें हाडटा. नुस्तें आमकां म्हत्वाचें हें सगळ्या लोकांक खबर आसा, कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक नुस्तें खावयता, आमची जाणटी नेणटी नुस्तें खाता, आमी नुस्तें खाता. म्हणून नुस्तें जर गोंयांत ना जाल्यार जेवण खपना. शिवराक जेवचें म्हटल्यार आमकां गोंयकारांक सामके तकलेर त्रास कशे जाता. ह्या हितून म्हाका दिसता आतां तुमी पळयलां मार्केटांत जेन्ना नुस्तें येता तें फॉर्मेलीन आसले शिवाय आसचेंच ना. कारण एक आसा की तुमी पळया बोटी वयर काडून दवरल्या, आमच्या गोंयांत नुस्तें मारिना, आनी खंयसून तरी तें नुस्तें हांगा येता. इतल्या पयसून हें नुस्तें येता हांगासून, हें इतले दीस आयसान दवरता, फॉर्मेलीन लावन दवरता, कितें करून लावन दवरता हेचो आमी कोण विचार करिना. आमकां जाय हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार गोवर्मेंटान फॉर्मेलीन चॅक करपाक लागून मडगांव जावन जे की खंय खंय नुस्तें येता थंय थंय तेंच्यांनी सांगलेलें की लॅब दवरता आनी नुस्त्याचें चॅकींग तुमकां करून लोकांक खावंक मेळटलें म्हूण, पण तशें जायना. तुमकां खबर आसा ल्हान ल्हान भुरगें नुस्तें तोंडाक लायलें जाल्यार मातशें इल्लें जेवतात बिवतात, आनी असल्यांनी भुरग्यांक कॅन्सर जावंक लागला, कॅन्सराचें प्रमाण आसा तें वाडपाक लागलां. माफिया आपली पोटधंदो भरता तो हें नुस्तें आपल्या भुरग्यांक खावयना, पण आमच्या भुरग्यांक आमकां तें खावोवचें पडटा. लोकांक हांव सांगूंक सोदतां की सावधान रावात, कित्याक तर सावधान रावल्या शिवाय हें नुस्तें आमकां हाडून आमी खाल्लें जाल्यार आमीच हें जातलें. हालीं पूण खुबशे लोकांनी नुस्तें खावप सोडलां, कित्याक तर हें फॉर्मेलिनाचें नुस्तें आसा म्हणून. आनी हांव म्हणूंक सोदतां की गोंयांत आमकां परत परत फॉर्मेलिनाचें नुस्तें हाडून दिवपाक विजय सरदेसाय तेका कांय पळयना, विनोद पालेकर आसा वो नुस्त्याचो मिनिस्टर आसा तोय कांय पळयना, तेजे जाल्यार थंय जागूच ना, खंय आसा म्हणून कळना तो विनोद पालेकर. तेणें गांवां गांवांनी तेणें लोकांक सांगलेलें की आपूण एक गाडयो दवरतलो आनी लोकांक नुस्त्याची वेवस्था करतलो म्हणून विदावट फॉर्मुलाचे, खंय आसा, खंय लोकांक मेळटा, कितें करता म्हणून लोकांक हांव म्हणटा हे मिनिस्टरांक आपले पडलेले आसा. आमच्या गोंयकारांचे कोणाकूच पडूंक ना, तेन्ना तुमी बाजारांतसून नुस्तें हाडटना सांबाळून फॉर्मुलेन आसा काय ना तें पळया. नुस्तें खायनासतना रावल्यार तर चड बरें जालें, हांवें जाल्यार 6-7 म्हयने जाले नुस्तें खायना. ते चिकनूय म्हटल्यार ते तशेंच आसा, तेकाय बी इंजेक्शन लावन वाडयल्लें आसा, तेजेरूय कोण हें करिना. आमच्या आरोग्याची काळजी म्हणटा ती कोणाकूच पडूंक ना. दिसान दीस तुमी पळयले हॉस्पिटलांनी संख्या वाडत आसा, पेशंटाची संख्या वाडत आसा, प्रायवेटानूय डॉक्टरा कडेन लोक वयता, हॉस्पिटलांनी आमच्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी लोक दवरतात, तरी सुद्दां रोग आसा तो कमी जायना. कारण हें सगळें असलें नुस्तें फॉर्मेलिनाचें खावप, हेतून माफिया जो आसा नुस्त्याचो ते तो व्हडलो किंग तेणें आपलें बरें साधून घेला, आनी ह्या मिनिस्टरांनी सगळ्यांनी आपलें आपलें साधून घेतलां. हांव आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां की बाबा तूंय गोंयकार, आमकां नुस्तें आहा तें बरें कितें खावन दी, त्या पालेकाराक मातसो सांग कितें आहा तेजेर देखरेख कर. ती आलवा आमची फडणवीस ती आसा ती फूड एंड ड्रग्साची डायरेक्टर हे ऑफिसर, तिका हाडून जळा चॅकींग करपाक लाय, लोक खंयसून खंयसून नुस्तें हाडून विकूंक सोदता तेन्ना तेजेर लक्ष दवर, आनी आमकां गोंयकारांक मातसो सांबाळ.